कोलवा पोलिसांनी बाणावलेच्या वासवाडो हांगच्या फ्लॅटात IPL मॅचीत सट्टा घेताना नावेलच्या 28 वर्सां पिरायेच्या इम्रान बल्लारी आणि इस्माईल बेपारी हांका रंगे हात धरले। हे बॅटिंग प्रकरणात लॅपटॉप, 5 मोबाईल आणि सुमार लाखांच्यो वस्तू जप्त केल्यात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज IPL जे फॉर्मेट जाले कडेन आसा, या IPLाचेर सगळ्यांनी धंदो करपाक जो स्टार्ट केले कडेन आसा, हो धंदो म्हणल्यार असो की IPL जेन्ना स्टार्ट जाले तेन्ना बॅटिंग स्टार्ट जावपाक लागल्यो। क्रिकेटीचेर हेचे पयलीं तुमी आयकले कडेन आसा कितली सट्टेबाजी चलताली आनी कितले लोक दिसा दिसाक अमीर जाताले। आमी अशें म्हणटाले की कोणी जर नशीब जर बरें आसा तो रातयां भितर श्रीमंत जाता आनी हे श्रीमंत जावपाचे जे प्रयत्न आसात हे काही लोक करपाक लागले आनी हेंचेर पुलिसांचो दोळो आसलो आनी पुलीस असले जे बॅटिंग चलतात IPLाचे हेंका धरीत असले आनी अशीच करून घडणूक जी आसा ही कोलवाची जे ज्युरिडिक्शन आसा हे हांगा वासवाडो बेणावले हांगा जाले कडेन आसा आनी हांगा दोग जाणांक कोलवा पुलिसांनी बॅटिंग जी करताले IPLाची एका राती धरले कडेन आसा आनी एकट्याचें नांव जावन आसा इस्माईल बेपारी आनी दुसऱ्याचें नांव जे आसा इम्रान बल्लारी। हे दोगांय 28 वर्सांचे आसात आनी हांकां तेंचे कडच्यान सद्या कोलवा पुलिसांनी 5 मोबाईल, 1 लॅपटॉप आणि नेटाची जी एसेसरीज आसा ही सगळी मिळून जवळ लाखभर वयर रुपयाचो मुद्देमाल आसा हो तेंचे कडल्यान रिकवर केले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर पयशांचो जेन्ना प्रश्न येता हे बॅटिंग जे करतात हे ऑनलायन करतात आनी ऑनलायन बॅटिंगेचे पयशे हे दुसरे दिसाक हाडपा पडटात। हे कलेक्ट दुसरे दिसाक करताले आनी हे दोगांय जे आसात हे नावेली जे आसात आनी हे नावेली रावपाचे दोगांय। आनीक हे सद्याक कोलवा पुलिसांनी तांकां पर्सनल बोर्डाचेर सोडले कडेन आसा, कित्याक ते गोवन आसले कारणान तांकां पर्सनल बोर्डाचेर सोडपाची तांकां तेंचे कडेन जो पावर आसा ह्या पावराचेर तांकां सोडले कडेन आसा आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जी आसा हो PI जो आसा कोलवा पुलीस स्टेशनाचो हो करता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, सानिका नागवेकर।